बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सम्या येशू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचं मोग आणि पवित्र आत्म्याचं एकवट तुमचे सगळे आसो. पैनिवानो, देवाच्या मोगान जिवन, एकामेकाच्या एकवटान जिवन, शांतीन जिवन, एकामेकाची दया करूंक, काकलूत करूंक आयचो सेवा धर्म आमकां उलो करता. तर ह्या बलिदानान भाग घेतना देवाचो मोग आनी एकामेकाचो मोग करूंक आनी सर्गीची वाट दाखोवंक शिकूंक आमकां कृपा आनी बळ ह्या बलिदानांत मागुया. पूण कितलेच फावटी आमी एकामेकाचो मोग करूंक ना. पेल्याची न्हीद केल्या दुसऱ्याक खाला उडोवंक आमी हारपीत जाल्या आनी आमचेंच बरें आमी चिंतलां, पेद्याक वायट केलां. ह्या आनी दुसऱ्या पातकाचो उगडास करून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसणें मागुया. हांव पातकी सरपदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणींनो, म्हजो गुन्यांव हांव उचारून सांगता. मोनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत भाग्यवंती सदांच अखवाद मरे सगळ्यांक देव दिता आनी भोगता. आनी तुमकां बाबा भयणींनो, मुजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हण प्रार्थूत मागता. सरपदवीदार देव, आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थुया. ह्या वेळार आमच्यो गरजो बापा मुखार धरुया. मागुया भोव करून कोरोना व्हायरस कोविड-19 ह्या पिडेक लागून कश्टवतिल्या बाबा भयणींक तांची बिगडलेली भलायकी परतून मेळूंक आनी सोंपून गेल्ल्यांक सर्गीचें सूख आनी पिडेंत आशिल्ल्यांची सेवा चाकरी करतल्यांक बळ घोटाय ही सेवा उदीक नेटान करूंक आनी हाचे उद्देशी दया काकलूत तांचे तांय पिडेस्तां तांय दाखोवंक सेवा करतल्यांनी मोगान ती करूंक ह्या बलिदानांत मागुया. देवा आमच्या बापा, तुज्या भुरग्यांक एका मोनाची आनी एका काळजाची तूं करताय. जें तूं आमकां फरमायताय ताचो मोग करूंक आनी जें तूं आमकां बासायताय ताची आशा धरूंक बोलेपणान आमकां फावो कर. आनी ह्या अथीर संवसारांत सर्गीच्या सदां तोखतल्या सुखाचेर आमचीं काळजां थीर करून दवर. ह्या आमी मागता आमच्या सम्या तुज्या पुता येशू ख्रिस्ता वरवीं. तोखरो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या ससनांक. आमेन. बागयोन पावलून तेसलोनिकारांक बरयलोले दुसरे चिटी वेले वाचप. बाबा भयणांनो, आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्या संबंदी आमी ताची भोंवती आमी सगळीं जमतल्या. ह्या विशीं तुमचे लागीं आमी मागता तें हें. सोम्याचो दीस पावलो म्हूण सांगून कोणेय बाकीत केलें जाल्यार वो हांवेंच अशें म्हणलें वो बरोवन धाडलें म्हूण कोण कोण सांगीत जाल्यार तुमचें मन सोंपेपणीन घुस्पोवंक दिवं नाका.
वो तुमी आकांतचे न्हय, तुमकां कोणेच कशे भाशेन फोटोवंक दिवं नाकात. आमी तुमकां परगोटलेल्या शुभ वर्तमाना उद्देशी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे मोहिमेंत वांटो घेवचे खातीर देवान तुमकां आपयल्या. म्हणटच बाबा भयणांनो, थीर रावात आनी जावं तोंडी जावं चिटी वरवीं व आमी तुमकां शिकयल्या त्यो रिती चाली घट दवरात. खुद जेजू क्रिस्त आमचो सोमी आनी आमचो मोग केला आनी आपले कुरपेन आमकां सोरो नासलेलो धीर आनी थीर बोरवोचो दिला तो देव आमचो बाप तुमच्या काळजांक धीर दिवं आनी सगळे तरेच्या बऱ्या कोन्यांनी आनी उतरांनी तुमकां थीर आनी गोट करूं. देवाचें उतर हे देवाचें उतर आमी आयकलां. आमच्या काळजा मनाक तें शांती हाडटा. शांतीन आमी जबाब दिवया. संवसाराची मुनसिबी करूंक सर्वेस्पर येवचो जालो. म्हणया, संवसाराची मुनसिबी करूंक सर्वेस्पर येवचो जालो. परमेस्पर एकलोच राजा. राष्ट्रांनू गाजोवन सांगात, ताणें थीर केला संवसार, नितीची ताची राजवट. जबाब, संवसाराची मुनसिबी करूंक सर्वेस्पर येवचो जालो. स्वर्ग सगलो आनंद बगू, उल्हासूं आख्खो संवसार. खूब बोल्ला दर्या सागर, आयकू दी ताचो गणगण. जबाब, संवसाराची मुनसिबी करूंक सर्वेस्पर येवचो जालो. फळां सयत पिकाळ जमीन बुरकटूं आनंद बरीत. रानांतलीं सगलीं झाडां मुरगटूं कुशाल बरीत. जबाब, संवसाराची मुनसिबी करूंक सर्वेस्पर येवचो जाला. मुनसिबी प्रितुमेची सगळी नीत संवसाराची पोरजांची करूंक जोडटी परमेस्पर पळे येता. जबाब, संवसाराची मुनसिबी करूंक सर्वेस्पर येवचो जालो. शिव वर्तमानाक आमची काळजां मनां तयार करुया. देवाचें उतर जिवें आनी सुडसुडीत. तें काळजाचे ओतरेक आनी चिंतना पारकिता. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसू. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान तुका सोम्या. जेजून म्हळें, दोंग्या धर्मशास्त्रांनो आनी फारिसेवांनो तुमचें पटा. ओर्ते लावन आनी शेपू आनी चिरें असल्याचो दाबो वांटो तुमी दितात, पूण सुमूर्तीचे अदीक मोलाचे कायदे म्हणजे न्यायनीत, काकलूत आनी विस्वास हे तुमी सोडून दिल्यात. ते तुमी चुकोवचे न्हय आसले, पूण हे तुमी पाडूंक जाय आसले. 1000 जोडारी गळून हाडटात आनी ऊंट गिळटात तसले कुड्डे फुडारी तुमी. दोंग्या धर्मशास्त्रांनो आनी फारिसेवांनो
तुमचे कोटा तर पात्रां आनी ताटां भायल्यान आसा तें तुमी नितळ करतात आनी भितरल्यान तुमी नागोणे आनी पोसडपणान भरल्यात. आरे कुड्ड्या फरिशवा, भायल्यान आसा तें नितळ जावच्याक पात्रांत आनी ताटां भितरल्यान आसा तें पयलें नितळ कर रे. जेसू क्रिस्ताची शुभ वर्तमाने म्हाकाणी तुका क्रिस्ता. भयणी भावांनो, आयच्या दोनूय वाचपांनी आमी पळयलें जाल्यार कायद्याची खबर केल्ली आमकां मेळटा. कायदे पाळल्यारूच आमी सुरकी राज्यान भितर सरतले हांव. कायदेच पाळल्यार आमी देवाचो मोग करतले हांव असो सुदैवांचो आनी आदल्या मनशांचो हावेस आसलो आनी धरण आसलें तांचें. आमी तर पाळले जाल्यार आमी स्वर्गार पावल्या. अशीच एक ल्हानशी घडणी आसा. एका गांवांत याज्ञिकाक रातच्या 11 फोन आयलो, फादर, म्हजी शामाय एकदम पिडेन पडल्या, ती केन्ना मरत ती सांगूंक जायना, मातसो ये आनी निमाणो संस्कार दी. याज्ञीक न्हेसून बाबार्थान निमाणो संस्कार दिवंक भायर सरता आनी भायर सरून तांगे घरा वचून तिका निमाणो संस्कार दिता, तिचे खातीर मागणें करता आनी मागणें केल्या उपरांत परतून फिरगोशेक वेता आसतना एक मनीस ताच्या फाटल्यान येता आनी सुरी ताच्या फाटल्यान लावून म्हणटा, तुजे लागीं आसा तें म्हाका दी बेगीनूच, नाजाल्यार हांव तुजो जीवच काडटा. याज्ञीक भियेलो, कांपलो आनी बेगीन बेगीन आपली जाकेट उकडून आपल्या लागीं आसा कितें तें त्या मनशाक दिवंक फुडें सरता. जेन्ना याज्ञिकान आपली जाकेट उखडली, त्या मनशान पळयलें याज्ञिकाचो लोभ आनी तो म्हणूंक लागलो, म्हाका नाका फादर, म्हजी चूक जाली, म्हाका बोगोस. तो वाटेक लागता आसतना याज्ञिकान म्हळें, तुका भूक लागल्या न्हय, तूं उपाशी आसा न्हय, यो म्हजे फिरगोशेन, हांव तुका जेवण दितां. आनी ताका घेवन तो फिरगोशेन आयलो रातचो. सालान बसून दवरलो जेवणाचे मेस तयार करूंक आनी जेवण जें कितें आसलें तें गरम करूंक याज्ञीक भितर गेलो. आनी गरम केल्या उपरांत त्या मनशाक आपूण मोगान भितर व्हरता आनी बसयता. ताचे मुखार जायते प्रात दवरता. मांसाचे आसले, भाजी आसलो आनी वायन ताणें ताचे मुखार दवरली. तेन्ना हो मनीस असो म्हणूंक लागलो, फादर, म्हाका भाजी आनी ब्रेड पुरो. हो कोरेजमाचो काळ जाल्ल्यान हांव मांस आनी सोरो पियेना. भयणी भावांनो, ही ल्हानशी घडणी कितें शिकयता काय? ह्या मनशान सुरी याज्ञिकाक दाखयली. याज्ञीक म्हूण खबर ना, ताचे लागीं आसले तो मागूंक तयार जाल्लो, भितरल्यान खून करूंक, चोरयो करूंक हें ताचे भितरल्यान भायर सरलेलें. पूण तो कायदे पाळटालो कोरेजमाचे. कोरेजमान मांस खावूंक जायना, सोरो पिवंक जायना हें तो जाणो आसलो. भायल्यान कायदे पाळटालो पूण भितरलें कुशवेंच मेळें आसलें. देखून ताणें कितें केलें, याज्ञिकाक सुरी लायली आनी म्हणलें, याज्ञीक म्हूण खबर ना ताका ती सुरी लायली आनी म्हणलें, तुजे लागीं आसा तें बेगीनूच दी, हांव तुजो जीव काडटा. भितरल्यान कुसलोलो. तर भयणी भावांनो, भायले चाली रिती पाळल्यार आमी न्हिदूं जायना.
पूण कशें जाता हें पवित्र पुस्तकूच आमकां सांगता. कितें सांगता? न्याय नीत पाडात, काकलूत करात, विस्वास ठेवात. ही तिनूय उतरां हांगासर मेळ्ळेली आसात. न्याय नीत, काकलूत, विस्वास. हें सोडून दिलां म्हणटा तुमी, तें आमी पाडूंक जाय. आतां न्याय नीत, आमी नितीन वागूंक आमकां सोमी उलो करता. दुसऱ्या थंय नीत दाखोवंक उलो करता. दुसऱ्या थंय उनीत कोन्न नाका म्हणटा. दुसऱ्या लागीं कायदे पाडूंक जायना जाल्यार ताका खाला उडय नाका, ताका लॉस करूं नाका, ताका बूण कोणीन घाली नाका. पूण तुजें भितरलें निवड कर. पयलीं बाबानू आमी दुसऱ्यांक बोटां दाखोवंक पयलीं, पूण दुसऱ्यांक बोटां दाखय नाका. फेस्तां सुमयार कितें घडटा काय? अशेंच घडटा. आमकां उमकेच भाशेन पुरसांव गेल्ले जाय, उमकेच तरेन इमाजीचो उमाव घेतलेलो जाय, उमक्याच मनशांनी पयलो घेतलेलो जाय. पयलीं बाबानू कायदे भितरल्यान कितें आसा? भायलें दाखोवप, भितरल्यान कुसलां, म्हाका घेवंक मेळ्ळो ना, ताका हांव दाखयता मागीर. ताणें कायदो मोडलो. न्याय नीत नीत आसा काय? आमी नीत सांबाळटा काय? आमी हो नीत करता. दुसऱ्याक ओस्त कशी लेखता, मनशाक मान दिना, मनशाचो दर्जो दिना, ताका कचरो करता. पूण जो मनीस नीत सांबाळटा तो मनीस मनशाक मान दिता. मनीस आसा तसो मानून घेता. जेन्ना मनशाक आसा तसो मानून घेता, देवाक मान दिता. कित्याक देवान त्या मनशाक रचला, ताचे तांय ताचें रुपणें आसा. आनी बागयोन पावलो म्हणटा, दर एका मनशाचें कूड जावन आसा, मंदीर जंय पवित्र आत्मो येता. म्हणटच आमची जबाबदारी दर एक मनशाक मान दिवंक. तर भयणी बाबानू, आमी दुसऱ्याक मान दिवन न्याय नीत सांबाळूंक वावरुया, काकलूतसार जावुया. थोड्या कोणे बाबा ते कायदे पाडूंक जायना, उमकीच भेटोवणी करूंक जायना, उमकेच तरेन ती परब करूंक दुडूनान, उमकेच तरेन ती मांदवड सांबाळूंक ताका ते भाशेन तांक ना. आमी त्या मनशाक थंय काकलूतसार जाता काय? हांव उदार जावन ताच्या आदाराक पावता काय? आमी जाल्यार ताच्यो खबरो करतले, हांव ताचे लागीं घोडना, ताका खाला उडयतले, हांव ताचें नांव उबयतलें. हांव तर भयणी बाबानू, दुसऱ्या थंय दया दाखोवंक उलो करता. थोड्या कडेन उमकीच भेटोवणी करूंक जायना, म्हणटच ताचे लागीं घोडटा, ते प्रमाणे तो करता, देवाक मानता. भयणी बाबानू, उमकेच तरेन करूंक जाय म्हणना, देव काळीज पळयता, भायलें रूप पळयना. भायले हांवें कितलेय कायदे पाडले ना, रूप पळयना, भितरलें काळीज पळयता. तर आमची काळजां नितळ सांबाळूंक, काकलूतसार जावूंक, एकलोच आमचो सुमी, एकलोच आमचो धोनी, एकूच आमचो बावतीज, हें आमी मानून घेवंक आमकां उलो करता. आनी तिसरे सुवातेर विस्वास. आमचो विस्वास कोणाचेर? कायद्यांचेर. ते कायदे पाडल्यार आमी स्वर्गी राज्यान पावतले. देवाचेर विस्वास ना. पूण जेसू बापाचेर विस्वास ठेवूंक उलो करता. जशे परी ग्रेस तरणाटो आयलो, जेजूसी म्हणालो, सोमया हांवें स्वर्गी राज्यान भितर सरूंक कितें करचें? ताणें म्हळें, बऱ्या गुरुची, स्वर्गी राज्यान भितर सरून कितें करचें? कायदे पाड म्हळें. तो म्हणलो, हांव भुरगेपणासान पाडीत आयला, पूण एकूच उणें आसा, तुका तो संपूर्ण जावंक जाय, तुजे लागीं आसा तें वीक. कित्याक ताका धन ग्रेसकाय जावन आसली देव. तो देव कसो मानतालो. तो दुखी जालो, निराशी जालो, ताका ती ग्रेसकाय सोडूंक नाका आसली. तो ग्रेसकायेक विस्वासी आसलो. तर भयणी बाबानू, देवाचो तर पाटलाव करूंक सोदता जाल्यार आमी म्हाकाच न्हयकार करूंक जाय. म्हजे लागीं आसा तें दुसऱ्यांक दिवंक जाय. ताजो तर पाटलाव करूंक सोदता, हांव तो संपूर्ण जावंक सोदता, हांवें खरीच म्हज्या खांदार घेवंक जाय आनी ताचे फाटल्यान वचूंक जाय. तर भयणी बाबानो, ह्या बलिदानान भाग घेतना आमकां कृपा मागुया, मनशाक मान दिवंक, दोळ्यार उदार जावंक आनी देवाचेर विस्वास दिवंक. त्या जेजून
आपल्या बापाचेर विस्वास दवरलो, ताच्या उतरां पोरमणे जियेलो, ताची येवजणे पोरमणे जियेलो, आपल्याची खुशी केली ना, बापाची खुशी करूंक तुळबोड जालो, ल्हान जालो, खाली जालो, खुरसार मोरो पर्यंत बापाच्या उतराक विस्वासी रावचे पळय खातीर तो जेजू ह्या वेदीचेर हाजीर जातलो, जाकान बापाक मोय बेवून केलो. त्या जेजूक आमी आत्मीक वाटेन शेवून ताचे सारकेली जावंक आमकां कृपानी बोळ ह्या बलिदानांत मागुया. मोच्या बहिणी भावांनो, मोच्यानी तुमचें बलिदान सर पदवेदार दिवपाक मानता तसनेचा म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र विचार देवाक सर्वेस्वर मानून घेवंक. सर्वेस्वरा, एकेच बोलये वरवीं आमकां तुजी आपणायलेली पोरसां तुवें करून घेतली. दयाळपणी तुजे पवित्र सभेक एकवटान आनी शांतीन सांबाळ. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसूं. आमची काहलसां उबारूया. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्वरा पवित्र बापा, सर पदवीदारा आनी शासनाच्या देवा, सर काली आनी सर्वताय आम तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे दिनवासनेची तुका कसलीच गरज ना, तरी तुका आमी दिनवास जावन जाल्यार हेंय तुजें आमकां आनी एक तेणी. आमच्या दिनवासनेच्या प्रार्थनान तुजी वळवीक बिलकुल सोडना, तरी असले प्रार्थना करून क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमीच तुजे कृपेन वाडत वेता. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दलबार तुका मान भोवमान दिता. ताचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रगत आपलेच खोशेन कोश मरून सोसूक वेची आदी
ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणे, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड. तुमचे पासून समोर पोवची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्यानी ससणी कोराराचें हें रोगत पातकाचें बोगसणें मेलच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्ताचो गोड पोरगोठुया Soumia Jesu ami होडो खाता ani काचितले पियेता तितली मोठी वोमान येसू ami चे मोरोन porgoto. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सरवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतलें आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेत मागता. सर्वेस्वरा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सवेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गुडी बापा आनी सगळे यज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरूत मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुरसुडीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरये देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बागयोन जुजे बागयोन धर्म दिता आनी सर काली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. जेसून शिकयलेलें प्रार्थन म्हणटना न्यायनीत, दया, काकलूत आनी विस्वास आमी सांबाळून जिवंक आमकां कृपा आनी बळ मागुया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो राज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटोय
आनी सर आखातांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजीच सासणाच्या सासणा. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सवेच्या बाबरताचेर दीस घाल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ. तो जी येता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडले आमची काकूट कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडले आमची काकूट कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडले आमकां शांती दी. ही देवाची शिले संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शिलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवची म्हाका खबना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोच्या जेवणाक येयात बाबोय कोशी भोवसोन. मोच्या कुडी रोमडान कुशीदाद सयात. मोच्या जेवणाक येयात बाबोय कोशी भोवसोन. मोच्या कुडी रोमडान कुशीदाद सयात. जेजू जिवीत तुजें जावं दी जिविताचें. जेजू जिवीत तुजें जावं दी जिविताचें. जेजू अमृत आमच्या जिविताचो, तोच आमचो कुंवर, तोच आमचो देव. ताचो मोग ह्या वेळार आमी अनुभवुया. जरी आमच्यांनी जेजूक साक्रामेंताच्या रुपान घेवंक घडना ह्या वेळार हे मागणें करुया आनी जेजूक आमी अनुभवुया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोड सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सर्गीच्या बापा, तुवें काकलुतीन आमकां दिल्ले जेजूचे मांस आनी रगत आमच्या पिडेस आत्म्यांक भरपूर भलायकी दिवं आनी सगळे आमचें जिवीत तुका मानता तसलें समच्याक आमच्या काळजांनी उर्बा अदीक अदीक वाडय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवीदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं.
वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची व्हड उपकार. सर पदवीधरा आनी काकलुसारा देवा, तुजे आख्खे रोसणेचो तूं अप्रिमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेखाल कोश्टोतिल्या पासून तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोणवलायेन आयकून घे. ही अवचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा निरंतर काल येवंक हे पिडेक लागून दोगदेल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती बोड शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशी येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्यांक विज्ञानाक एक गुणादीक वासीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकीचे अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजी जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं. आमेन.